भुरग्यांचेर आपलो हात दवरून जेजून मागणें करच्या खातीर सुपुल्ल्या भुरग्यांक लोकान ताची सरशीं हाडली. शिस्त तांकां बोबाट करूंक लागले. पूण जेजून ताका सांगले, भुरग्यांक म्हजी सरशीं येवंक दियात, तांकां हाडय नाकात, कित्याक सर्गींचें राज असल्याचेंच. मागीर तांचेर आपले हात दवरले आनी थंयचो भायर सरून आपले वाटेन गेलो. पण न्हू, जेजू देव भुरग्यांचो मोग करता आनी त्या पासून आमी भुरग्यांक जेजूशी व्हरूंक जाय. कित्याक जेजू तांचे मागणें आयकता. ह्या भुरग्यां सोवें कसलेंच भासकोलपण ना, कसलेंच वायट ना, कसलेंच पातोक ना. मस्ती करतात खरी, पूण तांच्या मनान कांयच वायट आसना, राग आसना. म्हणटच भुरग्यांक आमी जेजूशी व्हरया. हांगा थंय वचचे सुवातेर जेजूशी व्हर आनी जेजूचो आशिर्वाद तांकां घेवनी. ह्या निकाशी आमी वता. होच बापाचे आनी पुताचे आनी पुतात्म्याचे आशिर्वाद यांनीक भुरग्यांक दिता. म्हणटच बाबड्या न्हू, आमी आमच्या भुरग्यांक केन्नाच वायट देख दिवचे न्हय, तांकां वायट करचें न्हय, पूण जेजूशी व्हरया आनी जेजू तांकां आशिर्वादान भोगतलो. कित्याक जेजूक जाय आमी भुरग्यां भाशेन जाले न्ही. सादी आमचें जिवीत बापाच्या हातान घालता. तशें परी एक भुरगें आपलें जिवीत आवय बापायच्या हातान घालता, तेच परी आमी आमचें जिवीत बापाच्या हातान घालुया, भुरग्यांक मोग दिवया.